जेजूच्या जिवनपणाच्या फेस्ताचे समेस्तांक हांव शुभाशय पाठयतां. बरें फेस्त तुमकां मागतां. मोगाच्या भुरग्यांनो, युवा जाणांनो, भाव भयणींनो, पाद्र्यापानो, सिस्टांनो, जमल्या समेस्तांनो, पास्कां फेस्त जैताचें फेस्त. जैत वायटाचेर बऱ्यापणाचें, काळोखाचेर उजवाडाचें, अनितीचेर नितीचें, मरणाचेर जिविताचें. असतोमा सद्गमया, तमसोमा ज्योतिर्गमया, मृत्योर्मा अमृतम गमया म्हणलें आमी आयकलां. जेजू आमच्या जिविताचो सूर्य. देवान आमकां एक सूर्य दिला, तो सदांच उदेता. तो उदेनातल्यार आमचें जिवीत सादच ना. तो स्वाभावीक जावन उदेता आनी अस्तमता. सूर्य उदेल्यार मात्र आमकां जिवीत आसा ह्या संवसाराक, जावं ते रूख झाडांक, जावं ते प्राणी पक्षींक, जावं ते मनशांक, आमकां सगळ्यांक. सूर्य उदेना जाल्यार आमकां चिंतूंकच जायना कितें जायत म्हूण. ताचे व्हडतो आनीक सूर्य भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताक आमकां उजवाड दिवचो, आमकां जिवीत बरो नमतांच्या मोफान दिवचो, आमचें जिवीत सस्नीक जिविताक उतरोवचो. तो सूर्य देवान आमकां दिला आनी तो सूर्य जेजू क्रिस्त कश्टावन मरण पावून जिवन जल्लो आमचो बरवसो. देखून ह्या वर्सा आमी जेजू क्रिस्त जयंती 2025 ह्या वर्सा आमकां आसा तो उलो बरवसो आमकां निराशी करिना. आमी बरवशाची यात्रिका, बरवशान आमी बरलेली. वयर जे सुमयेच्या उतरां घाल्यान तुमकां समाधान हांव दिता. हें समाधान संवसार तुमकां दिना. तुमी भियोवचे न्हय, तुमी कळवळचे न्हय. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. देवाचे उतार आमकां सांगता, जर देव आमच्या पक्षेक आसा आमी कोणाक भियेजय. इफ गॉड इज विथ अस, whom shall we fear? देखून जेजू आमकां एकल्याक ह्या संवसारी जिवितांत बरवसो दितना धैर्य दिता आनी आमी कळवळचे न्हय म्हूण आमकां सांगता. तसो जिवीत असो सूर्य भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत उदेल्लो जिवंत क्रिस्त आमी संतोश पावया. असलो सूर्य जिविताचो उजवाड दिवचो आमकां आसा म्हणून आनी त्या जिविताच्या वाटेन चलचें आमच्या प्रयत्न आमी करया. पास्का फेस्ताच्या ह्या संदर्भार पास्काच्या त्या संभ्रमांत कालच्या दिसा आमी भाग घेतला आनी 4 मुख्य विशय थंयसर आमकां संभ्रमूंक आमकां मेळ्ळे. पयलो उजो, दुसरो उजवाड, तिसरें उतर आनी बसवणी. उजो तो पेटयलो आनी वाती आमच्यो त्या पास्काच्या वातींतान आमी जळयल्यो. पास्काची वात जावन आसा संकेत जिवंत क्रिस्त असो आनी ताचे तावन आमी उजवाड जोडटा आनी तो उजवाड सदांच आमी जोडतो सांबाळूंक आसा. कालच्यो वाती आमी पालवयल्यात, पूण तो बरवसाचो दिवो, बावाडतोसो दिवो सदांच जोडतो आमच्या जिवितांत आमी दवरया. तो सुमयाचो दिवो आमच्या जिवितांत सदांच जोडो दी. उदक पवित्र करून आमचें शिंपडायलां. कालचें उदक आमच्या आंगार सुकलां जावयेत, पूण तो बरवसो सुकचो न्हय. तो बरवसो सदांच आमच्या जिवितांत तो जिवो दवरूंक जाय आनी त्या उदकान आमचें मेळेपण देवान धुवन काडलां आनी आमकां नितळ केल्यान सुमयेच्या अमोलीक रक्तान आमकां धुवन काडलां. आमी सदांच
आमचे आत्मे आमची कूड आमचे काळीज आमचे मन नितळ दवरूंक आमी सोम्याचो आदार आमी मागया. तिसऱ्यान देवाचें उतर. आमकां देवाचें उतर परगट जालें. जंय ती वाचपाक किर्तनां आमी गायलीं. देवाचें उतर उत्पत्ती ग्रंथ थावन आमकां उगडापण ग्रंथ पर्यंत देवान हो संवसार कसो सृश्टी केलो, रचलो आनी देवाची मांडा वळखितें आनी हें सकड आमकां जेजूच्या जिवनपणां थंय आमकां व्हरून पायता. आनी हें देवाचें योजन आमकां नियाळूंक देवाचें उतर आमकां परगट जालें. काल वाचली वाचपाक उडास नाल जावंक पुरो, पूण सोमयान आमचे खातीर केल्लें बरेंपण, ताचो सॅक्रिफीस, ताचो मोग, ताची दया, ताची काकुळट आमकां विसरून वेची न्हय. ताचे थंय सदांच आमी दिनवाशी काळजान उपकारी मनान आमी ताका स्तुती करूंक जाय. आनी चवथ्यान आमी केले आमच्यो बसवण्यो पवित्र स्नानाच्यो. पवित्र स्नानांत सोमयान आमकां ताची कर्ण घेतल्यान, देवान आमकां ताची भुरगीं केल्यान, आमकां पवित्र स्नानांत सोमयाच्या त्या जिवितांत आमकां वांटेली केल्यान आमी त्यो बसवण्यो सदांच आमी पाळूंक जाय. बसवण्यो आमकां विसरून वेच्यो न्हय. आमी सोमयाचे आनी सोमया खातीर आमी जियोवचे. सोमयाक आमी खंयच्याय संदर्भार आमी साक्ष जाय जंय. देखून आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या जिवितांत जिवन जेजूक आमी साक्ष जावया. आमच्यो बसवण्यो पवित्र स्नानाच्यो आमी त्यो पाळिल्ल्या मारिफात. भाव भयणीनो, आज ही पास्काची सांज बोवापूरबायेन हांगासर मांडून हाडल्या. हाज्या फाटल्यान वावूर केल्ल्या सहायक विगार बाप लोहीत हाजे मस्करेणस ताचो व्हड दीस हो दीस आज ताका आमी शुभाशय पाठयता आनी ताच्या ह्या सेवेक आमी ताका वाखणटा. देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच जायत्या जाणांनी हांगासर भाग घेतला. बरें मनोरंजन कार्यक्रम. ल्हान भुरगीं तावन व्हडां पर्यंत आसात. भुरगीं आसात, तरणाटी आसात, आवयो आसात, व्हडली मायोय आसात. तांणी नाच केला हांगा पळयलें. देखून तांच्या बरेपणा खातीर आमी संतोश पावता. सगळ्यांकी आमी शाबासकी पटयता. खरेंच मातसो काळ भक्तीन आमी प्राजताच्या स्पिरितान तो करसिला हो भाग्यवंत हप्तो बोवापूर बायेन आमी संभ्रमली देवस्तुती आमी तांचो भाग घेवन सोमयाचे मिस्तेर आमी नियाळ्ळ्यात. आनी आज पास्काचें फेस्त त्याच जिविताच्या सुर्याच्या उजवाडान आमी बरोवन हांगासर ही सांज संभ्रमूंक हांगासर आसा. थोडो संतोश पावोंक, थोडो आमी हांगासर आनंद भोगूंक, इल्लें मनोरंजन जोडूंक आनी आमचो एकवट आमी पासारूंक. ह्या वेळार हांव शाबासकी पटयतां सर्व आमच्या ल्हान व्हडांक हांगासर कार्यक्रम आमकां दिवन मनोरंजन दिल्ल्या खातीर आनी हांगासर आदार दिल्ल्या सर्वांचोय. आनी तुमी हांगासर येवन हे कार्यक्रम पळोवन संतोश पावल्यात. देखून भाव भयणीनो, हें पास्का फेस्त आमकां परत आमकां देवाचो उडास हाडचे तसलो, सोमयाचो त्याग सॅक्रिफीस आमकां उडाचे तसलो जावं दी. सोमया थंय सदांच आमी बरोशान आमी जियोवया. आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर आमी कसलोय त्याग सॅक्रिफीस करूंक तयार जावया. सोमी आमच्या जिविताचो केंद्र जावं आनी आमकां तो जिविताच्या वाटेन चलोवन व्हरूं. सोमेस्तांक तुमकां परत आयच्या दिसाचे हांव शुभाशय पटयतां. जिवन जेजू ताचें शांती समाधान आमच्या काळजांनी सदांच भरूं. आमी धैर्यान, आमी बुरवशान, आमी चड खंत बेजाराय करनासतना जियोंक तसो सोमी आमकां फावो करून दी म्हूण हांव मागतां. परत सोमेस्तांक बरें फेस्त. हॅव ए फेस्ट, हॅपी इस्टर.